कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण तुझ्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तुवळ सोमियाच्या एक दूतान फिलिपा लागी उलोवन म्हळे, उठ आनी जेरुसलेमांत जावन गाजावेच्या रस्त्यान म्हणजे आरण्याचे वाटेन तेंकां पयन कन वस. फिलीप उठोन पयन कन वेता आसतना वाटेर ताका एक एथिओपियागार भेटलो, तो एक हिजडो. एथिओपियाचे खांदाके राणयेचो मुख्य अधिकारी आनी ताच्या आख्या भांडाराचो खजानदार जेरुसलेमाक यात्रिकाक जावन गेल्लो तसलो. आपले गाडयेर बसून इजाया प्रवादाचे पुस्तक वाचीत आपल्या गांवां पाटी वेतलो. पवित्रत्म्यान फिलिपाक सांगलें, लागीं सर आनी गाडये बराबर चल. फिलीप धांवन फुडें सरलो आनी सरशी पावतांच एथिओपियागार वाचून आसलेलो ते इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप ताचे कानान पडलें. तूं वाचताय तें तुका समजता मू? म्हणून फिलिपान ताका सवाल केलें. कोणेकल्यान विवार दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें? जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान. तितल्या ताणें फिलिपाक गाडये चडोवन आपणाशी बोस म्हणून आपयलो. तो वाचतलो त्यो पवित्र पुस्तकाचीं उतरां हीं. मारूंक वरच्या बकऱ्या बरी ताका वेलो, लोक कातरतल्याच्या मुखल्यान मावन रावलेले शेळी बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताका हल्क केलो आनी ताका न्हीद कन दितलो कोणूच ना जालो. ताची जिणी ह्या संवसारांत मोटवी केली देखून ताचे संतते विशयान कोण कितें उलोवंक सकत? हिजडो फिलिपा लागीं म्हणा लागलो, सांग म्हाका प्रवादी, हे कोणा विशयान म्हणटा? आपणाच विशयांत वा दुसऱ्या कोणा विशयान? तितल्या फिलिपान उलोवंक सुरू केलें. पोवीत पुस्तकाच्या ह्या उतरांतावन आरंभ कन जिसो विशयांतली स्वार्था ताणें ताका कळीत केली. अशें ते वाट मुंदरून वेतना थोडें उदक आसलेले सुवातेक पावले. पळय हांगा उदक आसा म्हळ्यार हिजड्यान, म्हाका तुवें पुवेस नान दिवंक कितें अडकळ? ताणें गाडी रावयली. फिलीप आनी हिजडो दोगी उदकान देंवले. फिलिपान ताका पुवेस नान दिलें. पूण उदकांतले ते वयर सरतस सोमियाच्या अत्म्यान फिलिपा उबान वेलो आनी हिजड्यान ताका उपरांत पळयलो ना. तरी तो संतोसान बरोवन आपली वाडदन सरलो. पूण फिलीप आजोतान पावलो आनी थंय तावन सेजारियाक वचून पावसर वाटेर आसलेल्या स शहरांनी स्वार्था फरगट करीत गेलो. देवाचें उतर हें म्हाका चिजूं तें म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो.
आमी जाणाव जो देव तांकां अनेक नांव आसा विंस्टलेली पर्जा चोजन रेस चोजन वन्स कित्याक गे म्हळ्यार देवान अब्राहमाक विंसलो आनी ताचे मुखांत्र ताच्या संततीक बोऱ्यांतलो बरो एक गांव बसयलो गांव ताणें दिता म्हळें आनी ताचे उपरांत तांच्या लागीं सल्लो केलो आनी त्या सल्ल्यांत उल्लेख केल्लीं उतरां आसात हांव तुमचो देव तुमी म्हजी पर्जा हांव तुमचो देव तुमी म्हजी पर्जा म्हळ्यार देवान ह्या लोकांक इज्रायलकारांक आपणाची म्हूण घेतिल्लीं विंचून काडलेली म्हूण घेतिल्लीं आनी सडाव जावन आज सकट धर्म सांगतात आमी श्रेश्ठ आमी विंचून काडलेले आनी अंतू व्हड आपाय कितें म्हळ्यार केदाळ खंयचो धर्म सांगता हांव श्रेश्ठ आमी विंचून काडलेले तवळ ती म्हणटात विंचून काडूंक नातल्ली आनी एक पंगड आसा म्हणून जुदेव आपूण विंचून काडलेले म्हणटना विंचून काडूंक नातल्ली आनी की आसात म्हणून ती ओपोवन घेतात हें जुदेवा मदें मात्र न्हय खंयचेय धर्म पळया खंयचो धर्म सांगता आपूण श्रेश्ठ म्हूण सांगतात गे आपूण श्रेश्ठ म्हणटना त्याच प्रमाणे आनीकय थोडीं आसात तीं श्रेश्ठ न्हय तीं आमचे बरी विंचून काडलेली न्हय म्हणून आमी मानून घेता आनी जुदेवा मदें असलो एक पंगड आसलो ताका आमी आमच्या भाशेन सांगचें जाल्यार अस्पृश्य म्हणटा आमी भारतीय भाशेन सांगचें जाल्यार अनटचेबल्स म्हणटा अस्पृश्य आपणूंक जायना तांकां आपडणचो ती लेखाक भायली ती लेखाक नात आनी असलो एक वर्ग जुदेवानीच रोसून घेतिल्लो तांचे पैकी उल्लेख करचे जाल्यार कोडकार आसले सुंखागार आसले आनी तशेंच समार्यागार समार्यागार म्हळ्यार खंयचे की फॉरेनर्स न्हय इज्रायलांत आसलोसो एक गांव आनी त्या गांवचो लोक समार्यागार ते लेखाक नातले अस्पृश्य ते देव निंदा करतले प्रद्वरान संपडलेले तशेंच हिजडे अशें ही पट्टी लांब येता जो देव धर्म हांकां लेखाक घेना हे आमचे न्हय कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय कितें गी उणेपण आसा देखून हे आमचे न्हय लेखा पयले अस्पृश्य पूण म्हाकाच्या भावनांनी भयणीनो असलो एक आरोप पेद्रुचरी आसलो कितलो म्हळ्यार तो एक जुदेव आनी जुदेवाक कंडी जावन असलो एक गूण रक्तांत आयलो म्हण येत जुदेव वो क्री वो पेद्रू मात्र न्हय हेर शिस्त सयत जुदेव जावन आसले जाल्ल्यान तांचे थंय हो एक मनोभाव आसलो जुदेव मात्र विंचलेले बाकीचे विंचलेले न्हय कित्याक म्हळ्यार धर्मदूतांचें पुस्तक तें वाचतना आमकां कळीत जाता जेजू क्रिस्ताची पवित्र सभा सुरू जाताना भायलो लोक भितर आयलो म्हळ्यार ग्रेक आयले दुसरे जातीचे आयले दुसऱ्या धर्माक पातयेवन आसले आयले जेजूक पटलावदार कर पटलाव करून आयले आनी अशें आसतना तांकां कसलें ट्रिटमेंट मेळ्ळें की म्हळ्ळें सवाल पेद्रू सयत एक जुदेव जावन थंयसर एक आरोप आसा ताचेर कितें म्हळ्यार पावलो ताचेर आरोप घालता आनी म्हणटा तूं जुदेवा सांगत मात्र जेवताय सुन्नात केल्ल्या सांगत मात्र जेवताय बाकीच्यांक जेवणाचे सांगत बाकीच्या सांगत जेवण अवसानाय तितलें मात्र न्हय थंयसर आनी एक प्रॉब्लेम आसलें कितें म्हळ्यार विधवी आशिल्ल्यो जुदेव विधवी आसल्यो ग्रेक विधवी आसल्यो आपोस्तलो चड जुदेवांक जुदेवांची विधवी कोण आसा तांकां मात्र चड हॅल्प करताले कुमो करताले पूण ग्रेकांक तांचे थंय आनी त्या देखून ताणें एक नवो उपाय केल्लो सात जाण देवकानाक आमी एक नेमक करया आनी ते असले पुरो गरजो पळोवन दित आनी अशें अस्पृश्य म्हूण आसले क्रिस्तांव जाताना कसलें एक स्पंदन पेद्रुतावन तशेंच पवित्र सभेतून मेळ्ळें ह्या विशयांत आज आमी आयकत हांव आनी प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या वाचपांत हांव आमी आयकलें दोग जाण आसात थंयसर एक फिलीप आनी एक हिजडो आतां हो फिलीप म्हणटा आसतना तो 12 आपोस्तलां पैकीतलो एकलो न्हय बेसाय जसो न्हय तो हो जावन आसा जेरुसलेमांत वस्ती करचो एक ग्रेक मनीस जुदेव न्हय ग्रेक मनीस आनी आमी हांवें सांगिल्ले बरी जुदेवांक ग्रेक म्हळ्यार जायनात ते आपणाचे न्हय ते लेखा भायले ग्रेक जुदेव न्हय देखून हो फिलीप 12 जाण 7 जाणां त्या देवकना पैकी एकलो जावन आसलो आनी ताका
पेद्रू आनी ताचे हेर शिस जेरुसलेमांत आसले समारियाक धाडटात. हांवें सांगलें ग्रेक जो देवाक लेखाक न्ही समारिया लेखाक न्ही. देखून कोणीय थंय सर्वस्थान आसतना हांचे पैकीतले एकल्याक फिलिपाक समारियाक धाडटात. आनी समारियांत गेल्लो फिलीप पवित्रत्म्यान बरोवन जायतीं कामां करूंक पावलो, जायतीं आजाबा ताणें केलें. आनी त्या दळा पेद्रू आनी हेर म्हणाले वय हांगासर आमी वचूंक जाय. पयलें ते गेले नात फिलिपाक धाडलें, पूण आतां ते थंय सर्व येतात. आनी आतां त्या फिलिपाक पवित्रत्म सांगता हांगा थावन वच आनी इजिप्ताचे वाटेर गाजाचे वाटेर तूं वच, थंयसर एकलो मनीस आसा आनी ताका तुवें शिबोर्त प्रगट करूंक जाय. आनी थंयसर आसा हिजडो. आनी आमी इतिहास पळयलें जाल्यार रायाच्या आस्थानांत हिजडे आसले. आतांचे बरी रयलार बाबा सार खंय खंय मेळचे तशें न्हय. ते बरोबर हिजडे म्हळ्यार रायाच्या अंगणांत आसले, तांचे बॉडी गार्ड जावन आसले स्पेशली तांच्या राणयांक. आनी तशेंच व्हड व्हड हुद्देय आसले. आनी हो हिजडो सामान्य हिजडो न्हय, एक खजानदार, इथियोपियाच्या राणयेचो खजानदार. ताच्या लागीं ताचेंच म्हळ्यार रथ आसलें. आनी ताच्या लागीं वरत्यान जू देव धर्मा थंय ताका एक आकर्शण आसलें. आनी ताचे थंय एक कोवळो आसलो इजय प्रभा दिसो. आनी त्या काळार कोणेय एकल्या लागीं तो कवळो आसचो म्हळ्यार तो कांय सामान्य मनीस न्हय. कित्याक म्हळ्यार त्या काळार कवळो मस्त एक्सपेन्सीव आनी खंयसर तितलो सुलाभायन मेळचे बरें नासलो. आतां आमकां बायबल हर एकल्या लागीं आसा, पूण त्या काळार तसली कसली सवलत नातली. खंयसर एक सिनोगोग आसा जाल्यार थंयसर एक कवळो आसतलो. खंयसर एक समुदाय मागण्याक जमो जाता तांच्या लागीं एकच कवळो. वा असल्या खंयच्याय समुदायक रितीन कधी मागणें जावंक आसा थंयसर आसो एकच कवळो. पूण ह्या मनशा लागीं एक कवळो आसलो म्हळ्यार हो एक ग्रेस्त मनीस आर्थीक रितीन भोव बळवंत आसलो. पूण ताका थंय ताका जू देव धर्मा थंय आकर्शण आसलें. पूण जू देव धर्मा प्रमाणे हिजड्यान देवळाक वचोंक साध्य ना. कित्याक द्वितीय पुस्तकान जावंक बरो ताच्या उपरांत लेवी शास्त्रांत मैजेन बरोवण गेला हिजड्यांनी बिलकूल देवळा भितर येवंक नजो असले एक नियम आसा, असली एक अडखळ ताका आसा. पूण हें पुस्तक वाचतना ताका कितेंच समजोंक ना. आनी त्या वेळार थंयसर फिलीप येता आनी ताका समजण दिता. आनी तो म्हण हो एक सवाल विचारता, आतां हांव जेजू क्रिस्त देवा सोबत म्हण पाती येता तर म्हाका अडखळ कितें पवित्र स्नान घेवंक. तो जाणा आसलो आपणाक जो देव धर्म बिलकूल घेना, तांच्या देवळाक वचोंक साध्य ना, अडखळ आसा. आपूण लैंगीक रितीन अडखळ आसा. आनी त्या वेळार फिलीप कितेंच ताका जाप दिना, ताका पवित्र स्नान दिता. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, हांगासर आमी समजूंक जाय जेजूचो पाटलावदार जो कोण करता वा जेजूक देवाचो पूत म्हूण कोण पाती येता ताका खंयच्याच रितीची अडखळ ना. ताणें पवित्र स्नान घेवयेत. आनी पवित्र स्नान ताका ह्या हिजड्याकी मेळ्ळें. आनी हाचे वरवीं आमी जाणा जाता मुखार होसो पयलो मिशनरी जाता आफ्रिकाक. आनी होसो वचोन सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त प्रगट करता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पवित्रत्म कोणाय की ताचे कितें परिस्थिती म्हणून पळोवन, बरो वा खोटो म्हूण पळोवन, उण आसा वा ना पळोवन, सोसायटी समाज ताका स्विकार करता की ना की म्हणून पळोवन बिलकूल येना. पवित्रत्म जो कोण देवाक जेजू क्रिस्ताक देवाचो पूत म्हूण वळखूंक तयार आसा ताका हर एकल्याक तो मेळटा. आनी हेंच आयच्या ह्या गणितांत आमी पळयतां. देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी, जू देव धर्मान लेखा भायर म्हण दवरल्यांक क्रिस्तांव धर्मान लेखाचें म्हूण घेतलें. जू देव धर्मान हें आमकां गरजेचें न्हय म्हूण घेतलें, पवित्रत्म्यान तो आपणाचो म्हूण घेतलें. कित्याक तो बापय समेस्तांचो हर एक जिवीचो, जावं बरो उण आसूं दी वा ना आसूं दी, बरो आसूं दी वायट आसूं दी, तो सगळ्यांचो बापय. आनी पवित्रत्म हर एकल्याक तो तांचे देवान येता. देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी, जावं पुरो आज पवित्र सभेंत आमी म्हणटा जात ना वा भेद ना, सगळे हांगा एकच. तरी पूण आमचे थंय असोलो एक मानोभाव आसूंक पुरो, जशें पेद्रू थंय आपूण थोड्यां सांगात मात भर जाता, थोड्यांगेर मात्र येता, थोड्यांच्या गरजांक मात्र भोंवता, बाकीचे म्हाका लेखक नात, बाकीचे म्हज्या दिश्टी भायर.
बाकीचे म्हज्या गरजे भायर असलो एक मनोभाव आमच्या थंय आसा जाल्यार पेद्रूक आसलो तसो मनोभाव पवित्रत्मो आज तो संपूर्ण तरां नाश करूंक आमचे तन अपेक्षिता मात्र न्हय. तसो पवित्रत्मो म्हणटा तुवें जर कोणायकी लेखाक भायर दवरलें जाल्यार तुजे थंय तो एकवट ना. कित्याक पवित्रत्मो एकवट असो पवित्रत्मो पवित्रत्मो केदाळय डिविजन हाडिना विंगड करिना विभजन हाडिना पूण पवित्रत्मो एकत्व हाडटा एकवट हाडटा. आनी खंयसर आमचे थंय असलो एक मनोभाव आसा तीं भायलीं तीं लेखा भायलीं तीं आमच्या सुत्रांत येनात आमकां आनी तांकां संबंद ना म्हूण केदळां आमी मतींत घेता त्याच कडेन समजूंक जाय हो पवित्रत्मो न्हय. पवित्रत्मो एकवट हाडटा विंगडन विभजन हाडिना. आनी असली पयस कोणी पयस नात आमच्या घरांत आसूं बरो जायत्यांक आमी सबार फावटी लेखा भायर म्हण लेखता लेखा भायर दवरता जावं पुरो थोडे फावटी आमचेच आवय बापाय प्रायस्त तीं आसात पिडेंत आसात आनी असल्यांक सबार फावटी आमी उक्त्यान सांगना जाल्यार आमच्या उतरा वरवीं थोडे फावटी वा थोडे फावटी निर्लक्ष केल्ले वरवीं आमी सांगता तुमी आमकां लेखाक नात तुमी गरजे भायर तुमी लेखा भायर असलें चिंतप आमी उक्त्यान सांगना जाल्यार आमच्या नट्यान दाखयता. आनी सबार फावटी आमच्याच कुटुंबांत आसात थोडे मानसीक रितीन व्हडवळचे भाव भयणी आसात असल्यांक जायते फावटी आमी लेखा भायर दवरले आसा. जावं पुरो थोडीं भुरगीं उण आसून जल्मतात जावं पुरो कुडीचो मतीचो उण आसा आनी तसल्यांक आमी जाय तसल्या प्रयत्न करता तांकां बरें करून पळोवंक पूण सबार फावटी आमकां भोगता ही एक गरजे भायर लेखा भायर वा असली सबार संगती आमच्याच कुटुंबांत घडतात. आमी नॉर्मल आसा आमचे थंय सर्व बरेंपण आसा आमकां सर्व रितीन पवित्रत्वान बरें केलां अशें म्हणटा आसतना आमी समजूंक जाय आनी एकल्याक कितेंय उणेंपण आसा जाल्यार ती आमची जबाबदारी आनी आमकां एक चॅलेंज कित्याक सकड बरें आसो न्हू आनी एकलो कोण बरो ना वा उण आसा तसल्याक एक्सेप्ट करचें तसल्या स्विकार करचें तसल्याची जतन घेवचें एक व्हड चॅलेंज आनी सबारणी आमी असलो एक चॅलेंज स्विकार केल्लें आसा. प्रायस्त आमच्या भाव भयणीक आमी जाता तितलें बरें करून पळोवंक प्रयत्न करता आमकां भलायकी आसता म्हणसर भलायकी नातलेल्यांक तांची सेवा करूंक प्रयत्न करता. आनी असलें एक मिसांव फिलिपान केल्लें तें आमचे थावनी आज पवित्रात्मा आशेता कित्याक आमी पयस खंय वसाचें म्हणून ना इथियोपियाक वा पयशिल्या गांवाक वसाचें म्हणून ना आमच्याच घरांत हें मिसांव आमी करूंक आसा आनी तें मिसांव आमकां दाखोवन दिताना पवित्रत्मो त्या पवित्रत्म्याक उक्ती रावया आनी त्या प्रमाणे चलोवंक तसो आमकां आदार दिवन दी. सांबाळेर गाय वळय कुरपे सर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दोगो Jesus.